नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी औरंगाबादात 21,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी राष्ट्राक समर्पीत केलें. तांणी 18,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. दक्षिण आनी उत्तर बिहाराक जोडपी गंगा न्हंयचेर 6 लेन पुलाचो बुन्यादी फातर तांणी घालो. प्रधानमंत्र्यांनी राज्यांतले 3 रेल्वे प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत केले. तातूंत पाटलीपुत्र पहलेजा मार्ग दुप्पट करप आनी बंदुआ आनी पैमार हांचे मदीं 26 किलोमीटर लांब नवो रेल्वे मार्ग हाचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्री मोदी हांणी नमामी गंगे खाला 2,190 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 12 प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. तातूंत पाटणा, सोनेपूर, नवगाछिया आनी चपरा हांगाच्या सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटाचो आस्पाव आसा. ह्या प्रकल्पांक लागून गंगेची नितळसाण वाडटली. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी पाटणाच्या युनिटी मॉलाचो बुन्यादी फातर घालो. 213 कोटी रुपया परस चड खर्च करून हो मॉल बांदतले आनी हाका लागून एनडीए सरकाराच्या वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉडक्ट ह्या म्हत्वाकांक्षी प्रकल्पाक चालना मेळटली. फाटलीं 10 वर्सां बंगालांतली उदरगतीची पोकळी भरपाक केंद्रान यत्न केला. अस्तंत बंगालांतल्या नादिया जिल्ल्यांतल्या कृष्णनगरांतल्यान आयज सकाळीं 15,000 कोटी रुपया मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें अनावरण केले उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हें म्हणलें. अस्तंत बंगालाची अर्थीक उदरगत नेटान करपाक आनी रोजगाराची संद निर्माण करपाक केंद्र सरकार वावुरता अशें मोदी हांणी सांगलें. ह्या उपक्रमांत रेल्वे, बंदरां, पेट्रोलियम अशे उदरगत प्रकल्पांचो आस्पाव आसा अशें तांणी सांगलें. अस्तंत बंगाल भारताचो उदेंत दार म्हूण काम करता, जाका लागून उदेंते वटेन उदरगतीचें प्रवेशद्वार जावपाची ताची तांक आसा अशें मोदी हांणी सांगलें. आमचें सरकार रस्ते, रेल्वे, उदका मार्ग आनी हवाई मार्गांतल्यान ह्या वाठारांत जोडणी खातीर मुळावी बांदावळ तयार करता. सद्याच्या आनी फुडाराच्या उर्जा गरजे खातीर राज्याक आत्मनिर्भर करपाचे दिकेन सरकार वावुरता अशें तांणी सांगलें. अस्तंत बंगालाचे राज्यपाल डॉक्टर सी.व्ही. आनंदा बोस, विधानसभेतले विरोधी फुडारी सुवेंदू अधिकारी, राज्यमंत्री शांतनू ठाकूर, खासदार जगन्नाथ सरकार आनी भाजप प्रदेशाध्यक्ष आनी खासदार डॉक्टर सुकांतू मजुमदार हे वेळार हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय सहकारी मंत्री अमित शाह हांणी आयज नवी दिल्लींत शारी सहकारी बँकां खातीर आनी नागरी सहकारी बँकां खातीर विकास महामंडळ लिमिटेड NUCFDC ही समन्वयीत एकत्र काम करपी संस्था सुरू केली. ह्या उपक्रमाचो उद्देश अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकिंग क्षेत्राचें आधुनिकीकरण आनी बळकटीकरण करप आसा, जाचो फायदो बँको आनी तांच्या गिरायकांक जातलो. ह्या निमतान उलयतना शाह हांणी स्पर्धात्मक बाजारांत लवचिकता सुनिश्चित करपा खातीर सहकारी बँकांच्या सगळ्या भागधारकांक आधुनिकीकरण आनी विस्ताराचेर लक्ष केंद्रीत करचें अशें सांगलें. मुखार वचपा खातीर भागधारकां मदीं सहकार्याची गरज आसा अशें मंत्री शाह हांणी स्पश्ट केलें. देशाची सर्वांगीण अर्थीक उदरगत फक्त नागरी सहकारी बँकां वरवीं शक्य आसा अशें शाह हांणी सांगलें. सहकारी चळवळ समर्पक करून निमाण्या पावण्यार पावची हाची जतनाय घेवची अशें तांणी सांगलें. भारताक आत्मनिर्भर करपाचें सहकार से समृद्धी हें ध्येय साध्य करपाक छत्र संस्थेची स्थापणूक हो आनीक एक मार्गदर्शक पावंडो अशें मंत्रालयान सांगलें. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण NUCFDCक बिगर बँकिंग फायनान्स कंपनी म्हूण आनी नागरी सहकारी बँकिंग क्षेत्राची छत्र संघटना म्हूण काम करपा खातीर भारतीय रिझर्व्ह बँके कडल्यान नोंदणी प्रमाणपत्र मेळ्ळां. ते भायर तांकां ह्या क्षेत्रा खातीर स्वताचें नियंत्रण करपी संस्था म्हूण काम करपाक मेळटलें. सहकारी बँकांक खाशेलें कार्य आनी सेवा सुनिश्चित करप, बँको आनी नियंत्रकां मदीं संवाद सादप आनी शारी सहकारी बँकांक येवपी आव्हानांक तोंड दिवप हाचो NUCFDCचो हेत आसा. फेब्रुवारी म्हयन्यांत वट्ट 1,68,337 कोटी रुपयांची एकूण GST येणावळ जमा जाल्या. फाटल्या वर्साच्या ह्याच म्हयन्याच्या तुळेंत 12.5% ही वाड जाल्या. देशांतर्गत वेवहारांतल्यान GSTंत 13.9% वाड आनी म्हालाच्या आयातींतल्यान GSTंत 8.5% वाड जाल्ल्यान ही वाड नोंद जाल्या. अंदू फेब्रुवारींत परताव्यात निव्वळ GST येणावळ 1.51 लाख कोटी रुपया आसा, जी फाटल्या वर्साच्या त्याच काळा परस 13.6% वाडल्या.
अंदू फेब्रुवारी मेरेन चालू वित्तीय वर्सा वट्ट एकूण जीएसटी वसुली 18.40 लाख कोटी रुपया आसा, जी 2022-23 वर्साच्या ह्याच काळात मेळिल्ल्या वट्ट वसुली परस 11.60% चड आसा. 2023-24 वर्सा सरासरी म्हयन्याळी एकूण वसुली 1.67 लाख कोटी रुपया आसा, जी फाटल्या वर्साच्या त्याच काळात एकठांय केल्ल्या 1.5 लाख कोटी रुपया परस चड आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.